जय कातचमारो. तुम्ही सांगते प्रमाणे जवळ जवळ 8 वर्सां जालीं हांगसर 2017च्यान सुरू केल्लो हो उत्सव. म्हणजे आमी आतां बरो मोठ्या दबाज्यान मोठ्या उत्सवान आनी मोठ्या उमेदीन सगळी गांव एकटेन जावन हो आमी उत्सव बरे प्रमाणे बरे आनी बरी सगळी लोकांच्या आशिर्वादान कोणी सगळे भावीक आनी सगळे देणगीदार आनी सगळी येवन एकटेन जावन हो आमी बरे उत्सवान हो उत्सव साजरो करतात. तेन्ना आमकां खूब उमेद जाता. कार्तोशे मारो हाज्याले वैशिश्ट अशें कितें आसा? वैशिश्ट म्हळ्यार तो एक राखणदेव. राखणदार म्हणजे हे गांवाक एका कवडे गांवचो तो शिमेचो रक्षणदार. तेन्ना त्या प्रमाणे आमी हांगसर ताका हे सगळी गांवची सीमा तो राखता, ती सीमा पाळटा आनी तेन्ना रातचे सगळे दिसा कोणाक भोंवतल्याक घोवतल्यांक सगळ्यांक हो सांबाळटा. सगळे रस्त्या वयल्यान तांकां सगळ्यांची राखण करता. सगळ्यांक आनी सगळ्या उल्या पावपाचो देव म्हळ्यार राखणदार हो कातचमारो आसा. विजय बाब, आमी पळयतात की लोक जे आसा भावीक जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात ह्या उत्सवाक येतात. अशें कार्तोशमारूचें जे दैवत आसा ह्या दैवता बद्दल तुमी कितें सांगतात? हो जो आतां आमगे उत्सव आसा तो वर्सा एकदां जाता आनी वर्सा एकदां जाता अशी भावीक येता की ते आपल्याक कितें कितें आसा तें मागता देवा कडेन आनी तेंची ती सगळी मना साकून कितें जाता कामां तितले लोक हांगा आपुणूच सगळे वर्सा प्रमाणे येत रावता आनी वर्सान वर्स आतां 8 वर्सां जालीं आनी वर्सान वर्स हो लोक वाडत आसा आनी हांगा हेल्प करपाक सगळे गांवचे लोक जावं भायले सुद्दां कोण वाटेर भावीक सगळे आसता आनी अशी वाटेवयल्यान सुद्दां कोण वता ते सुद्दां आमकां अशी आपयनासतना हांगा अकस्मात हेल्प करता आनी सगळे आमगे सगळे जावन पडटा. लास्ट टायम पावस सुद्दां येयलो पूण अशे कितलेशे मनीस येयला आपूण हें करया करून सगळे रस्तो तयार केलो. 2 दिसां भितर इतले पावसा उदक भरून सुद्दां आनी हे देवान आपलें कार्य घडोवन दिलें. ¿Dónde sale, Mara? Cañero. Era velo. सांगात मेळ्ळें मागीर म्हाका आनंद बाय